Everyone, I'm ex-Sarpanch of BP Chelosi, and today all my Panch members are with me. First of all, I would like to thank our Honorable MLA Antonio Vaz for helping us to get this stay, and also all the people who came in the court to support us. And we would like to tell the public that the stay is granted by Deputy Director of Margao, and we also believe that the justice system in the court will give us fair outcome, and also the Kelosin people's support and patience is deeply appreciated by us. And my only request to our MLA is that he should finish this matter and scrap it permanently before this election. Thank you very much. हो प्रोजेक्ट स्क्रॅप करूंक मागतात कित्याक हे आमचे जे पळय प्रोजेक्ट येता ती लँड जावन आसा काजल लँड, मॅनग्रुव्स एरिया, इको सेन्सिटिव्ह झोन प्लस नो डेव्हलपमेंट झोन. सो ताका लागून आमकां हें आसा कितें हे खंयचेय परिस्थितींत हो प्रोजेक्ट हे हितून जायना. पूण हाचे फाटल्यान हो इतलो प्रेशर घालपाक प्रोजेक्ट हाडपाक कोणाचे हात आसा तोय आमकां खबर ना, पूण गडे इनडायरेक्टली कोण तरी आसतलो हे आमकां दुबाव आसा. स्टे ही फकत टेम्पररी रिलीफ. ही आमची ऑर्डर जी पळय पास जाल्या ती आमचे ग्रामसभेक आमी लोकांक आपयल्ले आनी लोकांचो इतलो प्रतिसाद मेळ्ळो की आमी सगळे पयले सुवातेर लोकांक देव बरें करूं म्हणटा. दुसरे सुवातेर आमी MLAकूय देव बरें करूं म्हणटा कित्याक ताज्या इन्फ्लुएन्सान आनी ताज्या पावराचेर जे पळय गव्हर्मेंट ऑथॉरिटी आसा ताचेर प्रेशर पडून ताणें आमकां ही टेम्पररी स्टे दिल्ली ह्या ऑर्डरीचेर जी BDOन पास केल्ली. सो आतां हांव हे स्टेयाचेर इतलो हे ना खुशाल ना म्हणजे ती काबार जाल्या केस. कित्याक आमी जाणो आमी हो प्रोजेक्ट झगडटा 2012 सावन ती माती भरपाची स्टार्ट केल्ली ताणें आनी हो प्रोजेक्ट हाडपाक स्टार्ट केल्लो. पूण मागीर कितें जालें आमची लोकल MLA अलिना साल्दाना त्या टायमा वयली तिणें ती पंटून घातलेली, ती सगळी काडल्या उपरांत मागीर इन 2016 IPBन हो प्रोजेक्ट हाडपाक तांकां परमिशन दिल्लें. ते परमिशन दिल्या उपरांत आमच्या पंचायतान 2016 ताका बेस्ड ऑन IPBचे आनी कॅप्टन ऑफ पोर्ट्साचे NOCचेर एक NOC दिल्ली इन 2016 सप्टेंबर 2016. जेन्ना ही दिल्या उपरांत ताणें परतून काम स्टार्ट केलें 2017 आनी हें काम स्टार्ट केल्लें असले क्रुशल टायमार की गोंयचे आमची इलेक्शनां डिक्लेअर केल्ली आसली. आनी जेन्ना आमी ऑथॉरिटी कडेन गेल्ले, जेन्ना आमी MLAकूय सांगिल्लें वा मिनिस्टराकूय सांगिल्लें की आमकां मातसो हेल्प कर म्हणून, ती ट्राय केल्ली हेल्प करपाक. पूण जेन्ना इलेक्शन जाल्ली तेन्ना तांकां एक एक्सक्यूज मेळ्ळो कितें करपाक थंय ते ऑथॉरिटी कडेन वचून डिस्कशन करना जावपाक. तेन्ना हांवें पर्सनली वचून चीफ सेक्रेटरीक मेळ्ळें विथ अ एप्लिकेशन तो प्रोजेक्ट हें करपाक कितें करपाक कॅन्सलेशन करपाक. तेन्ना चीफ सेक्रेटरी आशिल्ले मिस्टर धर्मेंद्र. सो ताणें म्हाका काडून एनवायरमेंट डायरेक्टरा फुड्यान धाडलो आनी एनवायरमेंट डायरेक्टरान तेन्ना आनी त्याच वेळार आपले ऑब्जेक्शन करून GCZM एक ऑर्डर पास केली की तुमी वर्क स्टॉप करात म्हण. आनी त्या दिसान परतून तो काम बंद जालें. ताज्या उपरांत इन 2018 मागीर परतून ताणें एक एप्लिकेशन केलें आपल्याक एक NOC दिवची म्हणून. ते एप्लिकेशन आमचे पंचायतान ताजें रिजेक्ट केल्या उपरांत ते एप्लिकेशनाचेर 2019 आमची बॉडी रिजेक्ट केल्या उपरांत मोवाज एंटरप्रायझीस एपिलाक गेलो. एडिशनल डायरेक्टर ऑफ पंचायत, ते एडिशनल डायरेक्टर ऑफ पंचायतान केस आमच्या एगेन्स्ट गेली आनी परतून आमकां डायरेक्शन दिलें की पंचायताक ती NOC दी म्हणून. ही NOC मागीर आमी पंचायता बॉडीन 2018 चॅलेंज केली सेशन कोर्टान. आनी ती सेशन कोर्टान चॅलेंज केल्या उपरांत ती ऑर्डर आमच्या फावराक जाली. आमच्या फावराक जावन
हो मॅटर परतून एडिशनल डायरेक्टर पंचायताक धाडलो की तुम्ही सारको तो हे करात विथ रिझन्स डिसायड करात म्हणून. ते जाल्या उपरांत डायरेक्टर पंचायतान ताचे एप्लिकेशन डिसमीस केले आणि आमचे सगळे डिसमीस केल्या उपरांत तिणे ताका एक लिबर्टी दिली, तुम्ही वचोन ते एप्लिकेशन BDO फुड्यान फायल करूंक जाता. आणि आता जे पळय स्टे ऑर्डर जाल्या ती हे BDO फुड्यान तेणें एप्लिकेशन केल्ले, ताजेर BDOन आमचे एगेन्स्ट ऑर्डर पास केल्या आणि ती ऑर्डर आता आमचे ते ऑर्डरचे एगेन्स्ट आमकां टेम्पररी रिलीफ मेळ्ळ्या. दॅट इज अ टेम्पररी स्टे. सो आता ही केस आता फुडें चलतली. आमी इतले खुशी जावपाक जायना जितले म्हणजे आमी खुशाल आसा, पूण जे मेरेन ही केस काबार जायना ते मेरेन आमी खुशाल आसचे ना. आनी आमकां खंयचे परिस्थितीन हो प्रोजेक्ट स्क्रॅप करूंक जाय. आनी आमचे रिक्वेस्ट आमच्या MLA लागीं हे जे पळय आतां आमी इतले तेंप चलयलां ते ताका एक एंड येवचे, हो एंड करचे आमचे MLAन आपले पावर यूज करून आनी स्क्रॅप करचो बिफोर जी आमची 2027 इलेक्शन आहा ताजे पयलीं हो प्रोजेक्ट स्क्रॅप करचो हे आमी मागता. आमी चड आनी चड उपकारी आमचे गोवा फावंडेशनान डॉक्टर क्लाद आल्वारीस आनी एडवोकेट नॉमा आल्वारीस जाणें आमकां हेल्प केलो हायकोर्टान, तेच बरोबर NGTन आमची केस झगडपाक आनी तांचे केसी वरवीं हे आमकां खूब फावटी जैत मेळ्ळा. आनी हे आतां निमाणें जैत करपाक आमी MLA लागीं मागता हो प्रोजेक्ट स्क्रॅप.